जवळ 11 प्लेसीचेर आमकां बऱ्यांतलो बरो असो बाजार गणपतीचो वत बाजार करपा खातीर सरान ह्या फावटी सँक्शन दिल्लें आसा. आमकां फंड्सूय दिल्ले आसा. SRLM जे स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन आसा तेंचे खूब हातभार आसा आमकां. दुसरें आमी NRLM अंडर ज्या बायलांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते दितात आमी. हांगा आमची खुबश्यो बायलो बडींग एंटरप्रेनर्स जाल्ल्यो आसा. तांकां आमी पिचअप करतली जशें आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर माविन सरान सांगलां तशें आमी तांकां डिजिटल प्लॅटफॉर्मूय दितली, ट्रेनिंगूय दितली तांकां कशें हें करपाचें. आनी सर आमी प्लॅन करता की तांचे खातीर एक अशें सेंटर जावचें जे तेणी स्वता थंय ट्रेनिंग घेवचें, स्वता तांकां आमकां कोणाकूय खंय सांगलें जाल्यार तांकां थंय मेळटा अशें कळुनी. प्लस डिजिटल प्लॅटफॉर्म इज एडिशनल वी वील डू, बट ऑल्सो प्लेस where they will sell their product permanently and people will know that that is a महिला मंडल्स दीस आनी तांकां सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें हें आसतलें. सो हांव तुमकां सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची शुभेच्छा दिता आनी हांव सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी सगळ्यांनी हांगा येवचें आनी आमच्या बायलांची उर्बा व्हावी. सारकी CLF यांच्यानी ऑर्गनायज केलेली चतुर्थी बाजारात येयल्ली हा. खूब उमेद जाता सगळे बायलांक इतले एक्टीव पळोवन जे आपण स्टॉल घातलेली हा आनी फुडें सरला बरें पॅकेजींग करून ते प्रेजेंटेबल करून विकपा खातीर. सो एवरी टायम तेंची इम्प्रूवमेंट पळयलेली हा आमी. DRDAचो व्हडलो सपोर्ट आसा तांकां सदांच आसता आनी आमचे विलेज पंचायत चिकालीमाचो तरी आसतात तांकां आनी हेज्या फुडें आनी बरो आसतलो तांकां आनीक बरी हेल्प करपा खातीर. आमच्या सराचे मोहीन सराचे लिडरशिपा अंडर सदांच बायलां फुडें सरलेली आसा. आमची दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी एग्जाम्पल जाल्या जशें मॅडमीन म्हटलां दिपाली मॅडमीन की आमी महिला भवन ऑलरेडी आमचो आसा हांगा. सो तांकां डिस्प्ले करपा खातीर आमी जाता तितले फुडें व्हरता तो आनीक बरी इम्प्रूवमेंट हाडून जे खंय तांकां एक प्लेस आसतली डिस्प्ले करपाकूय नॉट ओन्ली असले आयटम्स बट बाकी सगळे आयटम्स प्लस तेंची टॅलंट सुद्दां डिस्प्ले करपा खातीर थंय तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी प्रेजेंट करतली आमी. सो जाता इतले आमी बायलांक फुडें काडपा खातीर सपोर्ट आसतलोच आमचो. जे सदांच महिला खातीर वावरता इतली वर्सां जाली तुमी पळयले आसताले तेंच्यांनी महिला भवनूय केलेलें आसा. कित्याक आतां जशें मॅडमीन म्हटलां की एक परमनंट प्लेस जाय. सो तेंच्यांनी ऑलरेडी दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन महिला खातीर एक परमनंट प्लेस केली आसा. पण आतां जशें आमचें ऑल गोवा आमी जर सोदता जाल्यार गव्हर्मेंटाचें अभिनंदन करता. गव्हर्मेंटूय खूब महिला खातीर आपल्या पांयार उबे रावपाक खूब मदत करता आनी आतांच मॅडमीन सांगलां की गव्हर्मेंटान हेल्प केलेली आसा आनी जवळ जवळ प्रत्येक तालुक्यांनी असो चतुर्थी बाजार तेंच्यांनी घडून हाडलेलो आसा DRDA डिपार्टमेंटा थ्रू. आनी DRDA डिपार्टमेंट म्हाका दिसता चड करून जेन्नासून दिपाली मॅडम आयला तेन्नासून आनी फुललेली आसात. आनी हेच्या फुडें आनी आमची सगळी मुरगांव तालुक्याची खास करून आमची चिखली, कुट्टाळी आनी सांकवाळ ह्या भागातली जी महिला आसात ती खूब एक्टीव जालेली आसात. हे ह्या आयच्या ह्या एक्झिबिशना वेल्यान तुमकां दिसून येतले आनी खूब बरें दिसता. सगळें आनंदी वातावरण आसा आनी प्रोडक्ट्सूय तुमी मुद्दाम पळयात आनी सगळ्यांक लागीं आव्हान करता की आता या चौथीच्या बाजारात जी आमची महिला आसात त्यांच्यानी कष्ट काढून हे तुमच्या खातीर जे केलेले आसात ते प्रोडक्ट तुम्ही घेवपाक येवचे. हे माटोडेन जे तुका सगळे दिसता थिंगा हे बाजारान जे सगळे दिसता ते सगळे माटोडेन आसता. लोकांचे घरा आसता हे सगळे स्वीट्स तरेतरेचे वस्तू आनी आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपान जे घडून हाडला तांकां खरें शाबासकी की लोकांक कितें जाय ते हिंगासून मेळटा. आतां चतुर्थी येयले असले बाजार दिसूं येता खऱ्यांनी. म्हाका तरी दिसता इट शूड बी अ कंटिन्युअस प्रोसेस. म्हणून हांव सांगता एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसपा जाय जे ते वचोन वर्ल्ड वायड मार्केटींग जावपा जाय. कित्याक हांव मातशें एक ग्लान्स मारला तेंचे बऱ्यांतले बरे प्रोडक्ट आसा आनी जेन्ना बरे प्रोडक्ट आसा मार्केटींग तरी सारकें जालें जाल्यार सगळ्यांकूच बऱ्या पडटलें आनी तांकांय उर्बा येतली आनी असलें करपाक. आनी अल्टिमेटली इन ड्यू कोर्स ऑफ टायम इट इज बाउंड टू हॅपन. ते मातशें वेळ लागता कित्याक सगळे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर वचपाक थोडें मातशें तें कठीण पडटा. पूण मातशें इंट्रस्ट घेयल्यार म्हाका दिसता DRDA कडेन हांव मागता की तेणी स्पेशल एफर्ट्स करचे सो दॅट दे प्रोडक्ट्स गो वर्ल्ड वायड एंड ऑल ओवर गोवा. हुएवर नीड शूड बी एबल टू गेट द बेस्ट प्रोडक्ट. कित्याक एकदां इतले तेंचे स्वादीक आसता वा इतलो स्वाद आसता तेंचे स्वीट्स म्हणनाका तरेतरेचे वस्तू म्हणनाका पीपल शूड बाय इट हेर खंयसून घेतलेले परस आनी तेन्नाच आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप मुखार वचपाक तांकां संदी मेळटली. म्हाजी प्रयत्न चलता आनी MSME सॅक्टर वॉट एवर एसिस्टन्स दॅट इज रिक्वायर्ड हांवें सांगलां तांकां की सेल्फ हेल्प ग्रुप SHG तांकां वयर सरपाक आनी फुडलें पावल चडपाक कितें मदत जाय ती दी म्हूण.
आता आम्ही सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम एज वेल लोकल गव्हर्नमेंट स्कीम ते इंटिग्रेट करून केल्यात हो आज बाजार जो दिसता हेजे